पार्टी कितें एक्झॅक्टली कितें डिस्कशन कितें मिटींग म्हणजे it is a meeting of the extended executive committee. So चालू आसा न्ही. मात मिटिंगेक खुबसो हेटेड आर्ग्युमेंट कसो पळयला म्हणजे बायलां कितें कितें जालें एक्चुअली? प्रत्येकाचे ग्रिवन्स आसता. मिटींग म्हाका दिसता देड दोन वर्सांनी आतां फर्स्ट टायम कन्वीन जाल्ल्या कारणान ते ग्रिवन्सीस. 2 वर्सां जालीं? देड देड ते दोनचे भितर आसता. मदें घेवंकच ना? मिटींग घेवंक ना म्हणून ते मातशें जातलेच न्ही. तुम्ही मातशे नाराज? आता ना ना ना, नाराज काय ना. I have made my point and I तुम्ही बेगीन कित्याक वयता? तुम्ही किती मुद्दे मांडले? म्हाका तुमचे मुद्दे किती पूण आशिल्ले? आतां फाटल्यान आयकपा हिटेड आर्ग्युमेंट जाता दिसता. आनी काय सांगूंक शकना. तेंची मिटींग घेवन तेच सांगतले. ना ना, तुमचे मुद्दे किती आशिल्ले? तुम्ही मुद्दे किती मांडले? Elvis, you're going? You're going? Yes madam. Why? Madam, I told the president ते प्रेस कितना का? Just 2 minutes, come. 2 minutes.